बाबू बुडीनू कोविड-19 ही पिडा जेन्ना आख्ख्या संवसाराक जाली आमी सगल्यांनी ताचो अनुभव घेतला. आमकां सगल्यांक हे पिडेचो अनुभव आसा आनी जेन्ना ही पिडा जाली तेन्ना आमी कोण भाशेन भियेल्या, कोण भाशेन एके भाशेन आमचे सगळे खांपेरो कसो आयलो, आकांत कसो आयलो. कित्याक जिविता बाबतीन जियोंक आमकां जाय देखून आमचेर हो आकांत कसो आसलो. आनी जेन्ना ही पिडा ह्या आख्ख्या संवसाराक आयली तेन्ना वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनायझेशन WHO भलायकी पासत जायते हे ऑर्गनायझेशन वावुरताली. हे सोस्ती ही पिडा वाटावच्याक कांय उपाय सुचना एके भाशेन केल्ल्यो. देखीक मास्क घालचें तोंडाक, सोशल डिस्टन्सिंग सांबाळचें, खासगी नितळकाय दवरची, असले कांय उपाय हे पिडे बाबतीन बाबा बडिनू WHO ऑर्गनायझेशन आसा हांणी सुचयल्लीं. पूण कांय जाणांनी हाचे बाबतीन बेपरवा करून म्हणलें आमचे संगता देव आसा, आमकां तो राखतलो. आनी हे ताच्या पिशेपणाक लागून सोंपेपणी कांय जाणां हे पिडेक बोली पडलीं. बोल्लिकीच्या जाणारां वरवीं देव तांचें जिवीत राखतालो ही खुणां ओळखून घेवंक कांय जाणां चुकलीं. ही पिडा आसली ना न्हय, पूण हे पिडेक कांय उपाय एके भाशेन सुचयल्ले. म्हणटच उपाय सुचयल्ले जाली एके भाशेन खुणां आख्ख्या संवसाराक ही पिडा जाता ते भाशेन वाटावंक. म्हणून येता WHO वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनायझेशन हातूंतल्यान देव एके भाशेन उलयलो. कांय जाणांनी बेपरवा केली, सोंपून गेली. आज बोबडीनो आयचो विशय मारी भाशेन दिसपट्या जिवितान देवाच्यो खुणां ओळखूंक आयचो विशय आमकां उस्कायता. आनी हांव म्हणटलो आसलो आयची वाचपाय मनान दवरतना देव मनशा लागीं तोरे तोरेन उलयता. सायबीणमांचें जिवीत पळोवया. आज बोडवो गाब्रिएल हांव म्हणटलो आसलो जालो एक खुणा, जालो एक देवाची खुणा. सायबीणमाय बाबतीन जी देवाची येवजण आसली, येवजण ओळखून घेवंक, येवजण मानून घेवंक आनी येवजणे प्रमाणे सायबीणमायन आपलें जिवीत फुडें व्हरूंक. आमी शिव वर्तमानान आयकलां कोण भाशेन बोडवो हो संदेश दिता, तिका नोमान करता. तूं गोरबेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली हेवूय सगळें सांगून दिता. म्हणजे एकाच उतरान म्हणटलो आसलो बोडवो गाब्रिएल देवाचो संदेश मारयेक उक्तो करता. मारिया घुस्पोता, पूण आखरेक कितें म्हणटा, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकोन, जावं म्हजे सवे तुज्या उतरा प्रमाणे. देवाचो संदेश आपल्या जिवितान स्विकार करता. म्हणटच बोडवो गाब्रिएल जालो खुणा, देवाची खुणा सायबीणमाय. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या जिवितान हांव म्हणटलो आसलो भाग्यवंत इनास दे लोयला ताकाय बी तो एके भाशेन खुणा जालो. देव ताचे वरवीं उलयलो म्हणल्यार जाता. कित्याक भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या जिवितान ताणें जायतें चिंतलेलें, जायतें येवजिल्लें आनी अदी करून आपूण ह्या संवसारान महान मनीस जातलो.
जायतीं झुजां जिखतलो, महान वर्ततलो आपूण हें तो चिंतालो. कित्याक ही ताची येवजण आसली. पूण इनास दे लोयला ताका एकूच संदेश दिता. आख्खो संवसार तुवें जोडलो, तुजो आत्मो इबाडलो, कित्याक उपकारता. म्हणटच भाग्योन फ्रांसीस शावेर ह्या उतरांचेर नियाळ करून आपलें जिवीत बदलून हांव म्हणटलो आसलो आपली येवजण फाटीं धरून देवाची येवजणेक ओयकार दिता. म्हणटच भाग्योन फ्रांसीस शावेराक इनास दे लोयला जालो एक खुणा, जालो देवाचो एके भाशेन ताळो आपलें जिवीत बदलूंक. भोवडी न्हू, देव उलयता, देवाचो संदेश आमकां मेळटा तेन्ना आमचे सोबीं आशिल्ली दर एकल्याची येवजण कुशीन धरून देवाची येवजणेक ओयकार दिवंक भोव गरजेचें जावन आसा. भोव गरजेचें. सुरवातेक हांव म्हणटालो जेन्ना ही कोविड-19 पिडा आयली तेन्ना WHO जाली खुणा आख्ख्या संवसाराक देवाचो एके भाशेन ताळो कसो. बोडवो गाब्रिएल आंकवार मारीक खुणा, इनास दे लोयला भाग्योन फ्रांसीस शावेराक खुणा. आनी तांचें जिवीत दोळ्या मुखार हाडटना एक एकल्याची एक एक येवजण जी आशिल्ली फाटीं धरून देवाची येवजणेक ओयकार दिवन देवाची येवजणे प्रमाणे जिवन ताणें आपलें जिवीत फुडें व्हेलें. भोवडी न्हू, तिसरी वस्त, हो तो मनीस देवाची येवजण आपल्या जिवितान ओळखून घेता, देवाची येवजण मानून घेता, देवाची येवजणे प्रमाणे आपलें जिवीत फुडें व्हरता, तो देवाच्या आशिर्वादाचो जाता. आनी देव खरेच भाशेन ताका आपलो आशिर्वादान भरता. भाग्योन फ्रांसीस शावेराचें जिवीत पळोवया, सायमन मायचें जिवीत पळोवया, आशिर्वादान भरलीं तांकां. हाचेर नियाळ करतना आमच्या जिवितान भितर सरुया. जे भाशेन सायमन माय सोबीं भाग्योन फ्रांसीस शावेरा सोबीं देवाची येवजण आसली, म्हजे सोबीं आनी तुमची सोबीं दर एकल्या सोबीं देवाची येवजण आसा. कोणेच म्हणूंक जायना फादर म्हज्या जिवितान ती देवाची येवजण म्हणटा ती ना. सगल्या सोबीं आसा. गरजेचें एकूच, सायमन माय भाशेन भाग्योन फ्रांसीस शावेरा भाशेन आमी तें ओळखून घेवंक, आमी तें मानून घेवंक, आनी ओळखून आनी मानून घेतले उपरांत देवाची येवजणेंतल्यान आमचें जिवीत फुडें व्हरूंक. म्हणटच भोबडी न्हू, पयली सुवातेर देवाची येवजण आसा हें आज ओळखून घेवया. दुसरे सुवातेर देवाची येवजण ओळखून घेवंक शिकुया. आनी तिसरे सुवातेर देवाची येवजणेंतल्यानूच सायमन माय भाशेन भाग्योन फ्रांसीस शावेरा भाशेन आमचें जिवीत फुडें व्हरूंक आमी वावरुया. हें सगळें करूंक आयच्या मिसांतल्यान आमकां कृपा मागून ही मिसाची भेट आमी फुडें व्हरुया.